नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. हालींच्या काळांत जर आमी बारकायेन पळयलें जाल्यार सरकाराक आपलो प्रत्येक निर्णय फाटीं घेवचो पडटा. एक यशस्वी सरकार जर आपले निर्णय फाटीं घेवंक लागता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता की सरकार खंय तरी निर्णय घेवपाक चुकता किंवा सरकाराचें धोरण आसा पळय तें सारकें ना हें तातूंत स्पश्ट जाता. आतांच एक अत्यंत म्हत्वाचो निर्णय जेचें नोटिफिकेशन सरकारान काडलेलें 56 गांवांच्या अर्बनायझेशनाचो निर्णय सरकारान घेतलो आनी त्या बाबतचें एक नोटिफिकेशन काडलेलें. तें नोटिफिकेशन सरकाराक फाटीं घेवचें पडलें. म्हणजे 56 गांवांचें शहरीकरण करपा संदर्भांतलो हो अत्यंत म्हत्वाचो निर्णय आनी तो निर्णय सरकाराक फाटीं घेवचो पडलो. हो निर्णय घेवच्या पयलीं सरकाराक खबर नासलें काय कितें? हालींच्या काळांत जर आमी पळयलें जाल्यार सरकाराक आपलो प्रत्येक निर्णय फाटीं घेवचो पडटा. आनी तो कित्याक लागून फाटीं घेवचो पडटा? सरकाराच्या निर्णया विरोधान आंदोलनां जावपाक लागल्यात, लोक रस्त्यार येवपाक लागल्यात, लोक 2-2, 3-3 दीस रस्त्यार रावपाक लागले. इतकेच न्ही तर 40-40 दीस, 50-50 दीस लोक आंदोलनां करपाक लागले. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता की सरकार खंय तरी लोकांच्या विरोधांतले निर्णय घेता. हाज्या पयलीं 39A संदर्भांतलो निर्णय सरकाराक फाटीं घेवचो पडलो. ताच्या पयलीं चिमला हांगासरल्या युनिटी मॉलाचो निर्णय सरकाराक फाटीं घेवचो पडलो. म्हणजे प्रत्येक निर्णय जर सरकाराक फाटीं घेवचो पडटा जाल्यार हें सरकार दूरदृश्टीचें ना काय कितें? हें सरकार मॅच्युअर्ड ना काय कितें? हें सरकार ते बाबतींतलो विचार करपाक तितकें सक्षम ना काय कितें? मागीर हांगासर प्रत्येक प्रश्न उपस्थित जाता. जेन्ना एखाद्या सरकाराक आपले निर्णय फाटीं घेवचे पडटा, एक पावल फाटीं येवचें पडटा, त्या टायमार एक गजाल स्पश्ट जाता की सरकार अविचारी पद्दतीन वागता किंवा अविवेकी पद्दतीन वागता. सरकारा कडेन एडमिनिस्ट्रेशन आसा, सरकाराचें लॉ डिपार्टमेंट आसा, ताज्या फुडें वचून सरकारा कडेन AG आसा, त्याच बरोबर सरकारा कडेन सगळ्या प्रकारची यंत्रणा आसा. मागीर सरकार अशें वागता तें कित्याक? आयज हो विशय आमी मुद्दम कित्याक घेतला तर 56 गांवांचें शहरीकरण करपा संदर्भांतलो निर्णय सरकाराचे तकलेन येयलो कित्याक? गोंयचे ग्रामीण भाग कशे आसा सरकाराक खबर आसा. गोंयान बरेचशे सिटी भाग आसा, त्याच बरोबर निम शहरीकरणाचे कांय भाग आसात. मुख्य शहरां जीं आसा तातूंत राजधानीचें शहर आसा पणजे, म्हापसा शहर, मडगांव, वास्को, फोंडा ह्यो सिटीज येता. ताच्या नंतर निम शहरी भाग जो आहा तातूंत खंयचे भाग येतात? डिचोली सारकिल्लो भाग येता, सांखळी सारकिल्लो भाग येतात आनी अशे अनेक भाग येता ज्या भागांक आमी निम शहरीकरणाचो दर्जो दिवं शकता. पण ग्रामीण भाग आसा पळय तेची एक रचना जी आसा पळय ती फिक्स आसा. आनी ग्रामीण भाग कशे आसा पळय हे आमी पळयल्ले आसा. सरकारांतले आमदार आसुनी, मंत्री आसुनी, मुख्यमंत्री आसुनी सगळ्यांनी पळयल्ले आसा. आतां बारकायेन जर आमी पळयलें काणकोण ते पेडणे पर्यंत जर एक फेरफटको मारीत जाल्यार ग्रामीण भाग कशा पद्दतीचे आसा पळय हें आमकां दिसता. 70रीन वचात तुमी, ग्रामीण भाग कशे आसात दिसता आमकां. डिचोली तालुक्यान चलात कशे आसा ते दिसता, पेडण्यान चलात कशे आसा ते दिसतात. त्याच्या नंतर काणकोण वचात थंयसरूय आमकां दिसता. अशे सगळे मेजर तालुकाज आसा पळय थंयसर आमकां पळयल्याच्या नंतर कळटा की ग्रामीण भाग कशे आसा. कांय ग्रामीण भाग अशे आसा की त्या गांवांची रचना अशी आसा की थंयसर वेवस्थीत पद्दतीन रस्ते सुद्दां वचारात, पांय वाटांनी सकयल देंवचें पडटा. आनी अशा पद्दतीन जेन्ना गांवांची रचना आसा आनी ते ग्रामीण भाग आसा तेन्ना सरकार 56 गांवांचें अर्बनायझेशन करपाचो निर्णय घेता तो कसो घेता? जेन्ना सरकारान हो निर्णय घेतलो तेन्ना लोक खडबडून जागे जाले. लोकांक दिसलें सरकार नेमकें करपाक वयता तरी कितें? आनी खंयचे भाग चिमला सारकिल्लो भाग आसा तेचें शहरीकरण करपाक वयता सरकार कित्याक लागून? खंयचे नवे प्रोजेक्ट हाडपाचे आसा थंय म्हणून करता. एकदां शहरीकरण जेन्ना जाता त्या टायमार थंयसर नियम बदलतात आनी ते नियम बदलल्याच्या नंतर तातूंतसून एक सोय जाता आनी ते सांगपाक मेळटा. पंचायत एरिया आसा पळय तांकां सांगपाक मेळटा की ना आतां हें अर्बन एरिया जाली, ताका लागून आमी आतां ह्या प्रोजेक्टांक विरोध करूं शकना किंवा सरकाराचे कांय निर्णय आसा पळय ताका विरोध करूं शकना. हाच्या फाटल्यान हो उद्देश आसलो काय कितें? पण जेन्ना सरकारान हो निर्णय घेतलो त्या बरोबर लोक खडबडून जागे जाले. लोकां मदलो रोश आसा पळय तो दिसपाक लागलो आनी लोकांनी विरोध करपाक सुरू केलो. आनी जेन्ना हो विरोध करपाक सुरू जालो त्या टायमार सरकाराक ही अधिसूचना आसा हें नोटिफिकेशन फाटीं घेवचें पडलें. म्हणजे सरकाराचेर नामुष्कीची पाळी येयली. हालींच्या काळांतले हे सगळे निर्णय पळयल्याच्या नंतर आनी सरकार जी माघार घेता पळय ती पळयल्याच्या नंतर दिसता सरकार कितें लोकांचेर प्रयोग करून पळयता काय कितें?
जालें जाल्यार जालें, नाजाल्यार फाटीं घेतले. हालींच्या काळांतले अशेच अनेक निर्णय सरकाराक फाटीं घेवचे पडले. आनी ते कित्याक लागून फाटीं घेवचे पडले की लोकांनी प्रखर विरोध केलो ह्या गोश्टीक. आनी जेन्ना सदां उठून लोक विरोध करता पळय तेन्ना एक गोश्ट स्पश्ट जाता की सरकारचे निर्णय आसा पळय ते जनतेच्या विरोधातले आसा, जनहिताच्या विरोधातले आसा हें थंयसर स्पश्ट जाता. आनी हालीं प्रत्येक गोश्टीक सरकाराच्या प्रत्येक निर्णयाक लोक विरोध करूंक लागला. आनी जेन्ना सरकाराच्या प्रत्येक निर्णयाक विरोध जातलो त्या टायमार एक गजाल स्पश्ट जातली की हें सरकार अपयशी आसा, हें सरकार जनताभिमुख ना, हें सरकार जनकल्याणकारी ना. आनी जेन्ना सरकार जनकल्याणकारी आसचें ना किंवा लोकांच्या विरोधातले निर्णय घेतले त्या टायमार एक गजाल स्पश्ट जाता, सरकार गोंयच्या विरोधातले निर्णय घेता, ते स्टेटीच्या विरोधातले निर्णय सरकार घेता. आज सरकारान हो निर्णय घेतलो. आतां बारकायेन जर पळयलें, राजकीय दृश्ट्या जर हेचेर आमी विचार केलो जाल्यार हांगासर एक गजाल आसा, इलेक्शनाक अवघे 6-7 म्हयने उरलेले आसा. अशा टायमार सरकार हे निर्णय घेवपाक लागले. आनी जेन्ना इलेक्शनाच्या तोंडार सरकार अशे जनता विरोधी निर्णय घेता किंवा जनतेक रस्त्यार येवपाक लायता त्या टायमार त्या सरकारची मॅच्युरिटी, त्या सरकारची मानसिकता आसा पळय ताचेर विचार करचो पडटा. म्हणजे सरकाराक जाणीव ना काय कितें, सरकार पक्ष आसा पळय ताका जाणीव ना काय कितें. आमकां आतां इलेक्शनाक वचोंक जाय, लोकांचो रोश जर वाडलो, लोकांचो विरोध जर वाडलो जाल्यार ताचे परिणाम कितें जावंक शकता हाची जाणीव सरकाराक ना काय कितें. आमी हालींच्या काळान हें सगळें पळयलें. अनेक निर्णय सरकाराक फाटीं घेवचे पडले. आनी जेन्ना सरकार हे निर्णय फाटीं घेता पळय तेन्ना जनतेचो थंय विजय जाता. आनी एक दिसता की सरकार हे अपयशी ठरल्यान सरकारचो फेल्युअर दिसून येता. आतां आमी बारकायेन पळयता, सरकाराचे लिगल सेल आसा, एजी आसा, एडमिनिस्ट्रेशनांतले लोक आसा, सरकाराक एडवायज करिना काय कितें. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान येदो व्हडलो डिसिजन घेता आसतना सरकाराक कांयच एडवायज दिलो ना काय कितें. काय सरकाराचो स्वार्थ खंय तरी आड येयलो. कितेंय जावं न्ही, जमलें जाल्यार जमलें, ना जाल्यार मागीर पळोवया म्हणून. पण हे सगळे फेल्युअर आसा पळय ते एका यशस्वी सरकाराचे कारकिर्दीचेर एक बट्टो लायता. आमी पळयतात फाटले 3 टर्म गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. 2012 पासून आज पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सत्तेर आसा. पण ह्या कालावधीन अनेक निर्णय आसा पळय ते सरकाराचे फेल ठरले, अनेक निर्णय आसा पळय ते फाटीं घेवचे पडले. आनी सरकाराच्या प्रत्येक निर्णयाक लोकांचो विरोध जावंक लागलो. सरकाराच्या प्रत्येक निर्णयाक जर लोकांचो विरोध जाता जाल्यार सरकार कसलें. हातूंतसून एक स्पश्ट जाता, जेन्ना लोकांचो विरोध जाता पळय तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता की सरकारची कार्यक्षमता आसा पळय न्ही, कार्यपद्दती आसा किंवा निर्णय आहा पळय ते लोकांच्या विरोधातले आसा, जनतेच्या विरोधातले आसा. आनी तेका लागून सरकार अपयशी ठरता. आतां एक गजाल जालो सरकाराच्या निर्णयाचो, दुसरो विशय आसा तो सरकारान फाटीं घेवपाचो. 39A बाबतीन अशेंच जालें. पण तेतूनसून आनी एक गजाल आसा, ज्या टायमार लोकांनी विरोध केलो, प्रखर विरोध जालो, आंदोलनां जालीं, आमदार विरेश बोरकर हे उपोशणाक बसले आनी तो दबाव आनी तो प्रेशर येयल्याच्या नंतर आनी लोकांचो विरोध वाडोवंक लागला हें पळयल्याच्या नंतर सरकारान 39A फाटीं घेतले. पण ताच्या नंतर मेगा प्रोजेक्ट घेवन जी कंपनी आयिल्ली पळय ती कोर्टान गेली आनी कोर्टान निकाल दिल्याच्या नंतर 39A अंतर्गत जी बंदी रेस्ट्रिक्शन जे घातलेलें पळय ते फाटीं घेतले. आतां आमी बारकायेन पळयता जेन्ना हे रेस्ट्रिक्शन फाटीं घेतले तेन्ना कंपनी मोकळी जाली. म्हणजे सरकार एके वटेनसून 39A फाटीं घेता, ती कंपनी कोर्टान वयता आनी परत आसा तशें ते कंपनीक मोकळीक मेळटा काम करपाक. म्हणजे सरकाराचें धोरण आसा पळय न्ही ते खंयच्या पद्दतीचें, जनहिताचें की जनतेच्या विरोधातलें, हो प्रश्न आज हांगासर आसा. आनी हें जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता की सरकाराचेर विश्वास दवरपाक जागो आसा काय म्हणून. आमी फाटले 3 टर्म पळयता, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान कितें चलयलां, कल्याणकारी योजना राबोवप, लोकांक वेगवेगळ्या कल्याणकारी योजनांचो लाभ दिवप, ते मागीर दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसूं न्ही, गृह आधार योजना आसूं न्ही, लाडली लक्ष्मी आसूं न्ही किंवा बाकीच्यो सगळ्यो योजना आसूं न्ही, ते योजनांचो लाभ लोकांक दिवप, लोकां कडेन एक वेगळ्या पद्दतीन एक एप्रोच दवरप. त्याच्या नंतर डेव्हलपमेंटाचो एक वेगळो विशय घेवन वचप आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवा सकयल लोकांक वेगळ्या पद्दतीन आकर्शीत करप किंवा लोकांक वेगळ्या पद्दतीन विचार करपाक लावप. ताच्या फुडें वचून इव्हेंटांचो एक असो भडीमार करप की लोकांक तितून घुस्पोटून दवरप आनी लोकांक घुस्पोटून दवरल्याच्या नंतर आमी जाय ते निर्णय घेवंक शकता अशें सरकाराक ह्या दिसोंक लागला. आनी ताका लागून
सरकार एके वटेनसून ह्यो सगळ्यो स्किमी राबयतात, लोकांक दाखयतात की आमी जनकल्याण करता म्हणून, आनी दुसरे वटेनच्यान ह्यो सगळे जे आपले अजेंडा आहा पळय ते फुडें घेवन वयता. आनी हे जेन्ना आमी पळयता तेन्ना थंयसर एक गजाल स्पश्ट जाता की सरकाराचें धोरण आसा पळय तें नेमकें स्थिर खंयच ना. सदांच एक गजाल आसा की सरकारां जी आसता पळय ती कित्याक लागून आसता. सरकार चलोवप हें कित्याक लागून चलोवप, त्या राज्याच्या हिताक लागून चलोवप, त्या राज्यांतल्या जनतेच्या हिताक लागून चलोवप, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आसा पळय तो करप, ताच्या नंतर बारीक सारीक धंदे वेवसाय आसा पळय ताका बुश्ट दिवप, हें सगळें एका यशस्वी सरकाराचें काम. पण हांगासर तें जाता काय कितें. आज आमी बारकायेन पळयता मायनींग बिझनस आसा बंद आसा, आतां खंय तरी मातसो कितें तरी बारीकशा पद्दतीन खंय तरी सुरू आसा, पूण फूल स्विंग मायनींग म्हणटा तें सुरू जायना. 2012 मायनींग हांगासर बंद जाल्लें गोंयांत, आनी तें मायनींग बंद जाल्याच्या नंतर त्याचो परिणाम गोंयच्या तिजोरीचेर, गोंयच्या धंदे वेवसायाचेर, लोकांच्या आर्थीक वेवस्थेचेर कितें परिणाम जाला पळय तो लोकांनी सगळो पळयल्लो आसा. पण तें आज फाटीं पडलें. कित्याक लागून फाटीं पडलें तर लोकांच्यो नजरो अन्यत्र वळयल्यो गेल्यो. आज धंदे वेवसाय बंद आसा, आर्थीक स्थिती वायट आसा, आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक दिसता की सरकार खंय तरी हे बाबतींत गंभीर आसा काय कितें. आनी हें सगळें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक दिसता आमकां की सरकार गोंयचे बाबतींत, गोंयकारांचे बाबतींत, गोंयकारांच्या भवितव्याचे बाबतींत तितके सिरियस ना. आनी फाटल्यो कांय जर गोश्टी आमी पळयल्यो, ज्या पद्दतीन सर्रास जमिनींची विक्री चल्लेली आसा, ज्या पद्दतीन कन्वर्शनां चल्लेलीं आसा, ज्या पद्दतीन दोंगर कापणी चल्लेली आसा, ज्या पद्दतीन शेतां पुरयलीं वयता, भाटां नश्ट केलीं वयता, तें जर पळयलें न्ही जाल्यार गोंयचें भवितव्य कितें आनी ह्या सरकाराचे कारकिर्दीन गोंय खंय वयतलें हो प्रश्न आज सगळ्यांक पडलेलो आसा. मूळ मुद्दो आसलो तो खंयचो शहरीकरणाचो. हें शहरीकरण कित्याक जाय पडटा सरकाराक. एक्चुअली जे प्रगत देश आसा पळय ते कितें सांगता तर ग्रामीण वेवस्था आसा पळय ती सारकी उरोवंक जाय. कित्याक लागून जनजीवन जें आसा पळय तें ग्रामीण भागान आसा, सुख समृद्धी आसा पळय ती ग्रामीण भागान आसा, स्वच्छ हवा आसा पळय ती ग्रामीण भागान आसा, पॉल्युशना पासून मुक्त भाग जो आसा पळय तो ग्रामीण भाग आसा, हो जपोवंक जाय. आनी जगणें आसा पळय तें ग्रामीण भागान आसा. हें सदांच आमी म्हणटात किंवा सगळी प्रगत देश आसा पळय ते हें सांगतात. मागीर अशें कितें जालां की गोंयचो सरकार सगळ्याचेच अर्बनायजेशन करपाक वयता. अशें कितें जालां. हो डेव्हलपमेंट खंय पर्यंत व्हरूंक जाय. गांवल्लें विकपाक सुटल्यात, गांवल्लें डेव्हलप करपाक सुटल्यात. मागीर दवरतले तुमी तें कितें. आमी मायनींग बेल्टान पळयल्या, मायनींग बेल्टांतल्या गांवांनी डिचोली तालुक्यांतलेच कांय गांव आसा ज्यांच्यांनी आपल्यो जमनी सगळ्यो मायनींग कंपन्यांक विकून मोकळ्यो केल्यो. आयज थंयसर तांचें जगणें कितें जालां तें आमी पळयलें. तांच्या भुरग्यांक फाल्यां एक घर बांदतलो न्ही 100 स्क्वेअर मिटराचें जाल्यार तांच्या कडेन जागा ना. ही अवस्था आसा. आनी तरी आयज हें सरकार कितें करपाक पळयता. ग्रामीण भाग आसा पळय तो नश्ट जावंक जाय. ग्रामीण भागान जैवविविधता आसा, त्याच बरोबर वनस्पती आसात, त्याच बरोबर वॉटर रिसोर्सीस आसात, शेतां भाटां आसात, थंयसर लोक आपली उपजिविकेची सगळीं साधनां राबयतात. आनी अशे ग्रामीण भाग जे समृद्ध आसा ते भाग तुमी नश्ट करपाक वयतात. आनी हे जर भाग तुमी नश्ट केले न्ही जाल्यार एक गोंयकारपण म्हणून कितें आसा पळय, गोंय म्हणून कितें आसा पळय तें सगळें नश्ट जावन वयतलें. आज कोस्टल भाग आनी शहरी भाग हे बिझनसाच्या आधीन जाल्ले आसा सामके. ताचेर पूर्ण कब्जो येयला पळय तो बिझनसाचो येयला. ताच्या फुडें वचून दिल्लीवाले किंवा अन्य खंयचे तरी लोक येवन तांच्यांनी हांगासर धंदे वेवसाय केल्ले आसा. तांच्यांनी आपलो कब्जो त्या जमनींचेर मेळयल्लो आसा. आतां उरला पळय तो ग्रामीण भाग. लोक कश्ट करता त्या भागांत, आपले उपजिविका चलोवपाची सगळीं साधनां आहा पळय ती थंयच्यान मेळयतात. ते भाग तुमी नश्ट करूंक वयतात. असलो विचार जो आसा पळय तो सरकारान पयस दवरचो. आज लोकांच्या दबावाक लागून शहरीकरणाची अधिसूचना आसा पळय ती फाटीं घेतल्या. आमी सरकाराकूय सांगूंक सोदता लोकांनी तुमकां निवडून दिल्या, लोकांनी तुमकां मतां मारल्या. खंयच्याय एका आमदारान सांगचें की म्हाज्या घरान 100 मतां आसा म्हणून. खंयच्याय मंत्र्यान सांगचें, मुख्यमंत्र्यान सांगचें, कोणीय सांगचें की म्हाज्या घरान 100 मतां आसा म्हणून. तुमच्या घरान 3 मतां आसा, 4 मतां आसा, 5 मतां आसा जी तुमची स्वताची आसा. 10 आसतली, 12 आसतली, पूण जी मतां 10,000, 12,000, 17,000 मतां घेवन तुमी निवडून येता पळय ती लोकांची मतां. आनी तुमकां कित्याक लागून लोकांनी निवडून दिल्या पळय ताचें भान दवरूंक जाय. गोंय नश्ट करपाक लागून न्ही. ग्रामीण भागांचे आमदार आसा पळय तांच्यांनी हाचें भान दवरूंक जाय. ना पेक्षा त्या लोकांनी हांकां विचारूंक जाय ग्रामीण भागाचें शहरीकरण करून तुमी खंय वचोंक सोदता काय म्हणून. हें अर्बनायजेशन आसा पळय तें कित्याक लागून करता आनी कोणाच्या कल्याणाक लागून करता हें विचारूंक जाय.
आमकां जें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ग्रामीण भागाक साधन सुविधा जाय ते तुमी निर्माण करात. पूण अति शहरीकरण आसा पळय तें आमचेर लादूं नाका हें लोकांनी सांगूंक जाय. आनी हो विचार आसा पळय तो त्या आमदारांनी करूंक जाय, मंत्र्यांनी करूंक जाय. आज आमी पळयता फक्त सरकार प्रयोग करून पळयता, हे प्रयोग सरकारान बंद करूंक जाय आनी लोकांनी ताचें भान दवरूंक जाय. सरकार कित्याक प्रयोग करूंक वयता पळय ताचेर लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. सरकार प्रयोग करता, एक ठरावीक लोक आसा, ठरावीक वर्ग आसा पळय तो उठ्ठा, गांव काबार जालो जाल्यार जाता. ही जी मानसिकता आसा पळय ती बदलची पडटली आनी जर ती मानसिकता ना बदलली न्ही जाल्यार हाचे गंभीर परिणाम आसा पळय ते फुडल्या सगळ्या पिढयांक भोगचे पडटले. आयज आंदोलनां करणारे लोक आसात म्हणून सरकार भिता. आमी बारकायेन पळयता हे कोण आसा आंदोलनां करणारे, हेंचें वय जाल्लें आसा. बायलांक पळयात बारकायेन तुमी, ही सगळीं वयस्क बायलां आसा आंदोलनां करपाक. भुरगे कोण येनात कारण ते म्हणटा आमकां नोकरी जाय. आज ही वयस्क बायलां आसा, हे दादले आसात, जे लोक आसात पळय ते सदां आसचे ना. ते गेल्याच्या नंतर मागीर आंदोलनां कोण करतलो. तुमी काय आंदोलनां करचे ना. तुमी म्हणटले सरकार आमचें जाय तें विकाणी मोकळें करा. म्हूण आजूय सांगता गोंयकारांनी सावध रावपाची गरज आसा. सरकार कोणाचें येतलें हाचेर आमकां खंयच उलोवपाचें ना. पूण जें सरकार आसा पळय न्ही ताची जबाबदारी आसा. जें लोकांनी आमच्या जाणट्यांनी जें सांबाळून दवरलां पळय आनी जें तुमच्या कडेन दिलां पळय तें तुमी सांबाळून दवरचें पडटलें. आज जाय ते विकतले आनी पळयतले अशें म्हणून जावचें ना. कारण तुमी आयज आसा फाल्यां आसचें ना. कोण तरी 2 टर्म आसतलो, 3 टर्म आसतलो, 4 टर्म आसतलो, मागीर घरा वयतलो. पूण ताच्या पयलीं तो विकून सगळें मोकळें करतलो, कांयच दवरचो ना हांगासर. आनी फुडल्यो पिढयो आसा पळय न्ही तांकां गळ्यान गुणो बांदूंक लायतले. म्हूण आजूय सांगता सत्ता आसा पळय ती दीर्घ काळाची न्ही. ताका लागून जे निर्णय घेता पळय ते मातशे विचारपूर्वक घेयात. एक निर्णय तुमकां फाटीं घेवचो पडलो खंयचो शहरीकरणाचो, ताच्या पयलीं 39A घेतला किंवा बाकीचे अनेक निर्णय घेतल्या. पूण आजुनूय सांगता चुकीचे निर्णय घेवं नाकात. चुकीचे निर्णय घेतले जाल्यार त्याच्या पासून तुमी गोंयकारांक त्रास करतले, गोंयांक त्रास करतले आनी गोंयचें भवितव्य तुमी नश्ट करतले. धन्यवाद.